Pace uitace în poi de Dumnezeu, Amen. Sumiaच्या भगवानमुळे बळी कबारे आणि poi de Dumnezeu găbesele. भगवानमुळे कटकनबरले सुमित जे संगत स्त्रिया मित्र पुसदेव आणि सदैव पोर जोक्षिचे जे Păgăinuie deoarece noi am obligat de vinăticarea ta, nici cea mărnașa Amen. सुमिंची सात Tuझ्या रोजचा प्रमाणे देतेचा. भगवानमुळे कटकनबरले सुमित जे संगत स्त्रिया मित्र पुसदेव आणि सदैव पोर जोक्षिचे जे Păgăinuie deoarece noi am obligat de vinăticarea ta, nici cea mărnașa Amen. आणि देवाचं पोत मनीस आणि आमच्या मध्ये जिलो. भगवानमुळे कटकनबरले सुमित जे संगत स्त्रिया मित्र पुसदेव आणि सदैव पोर जोक्षिचे जे Păgăinuie deoarece noi am obligat de vinăticarea ta, nici cea mărnașa Amen. Slavă ca mi posol jagatir, Maria ismea vorbeantă-i cuvântul de orin, Iordan Cristam și apoi de te le-am zărzălea, aceasta mi soare, Iordan Cristam și apoi de că pamțeam să stănă în modul mătam, dar Cristam ceas și am repata. Zăsoare, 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 Dărăvădirea Dumnezeu să vingetă pe măgătărai, Mătimoti soare, măgărac să pală să lăi, Amen. Că ești să rugăți de Dumnezeu, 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 de Amen. Sărălea Bogă, Zărmă, de Bogătii, Dumnezeu, de Amen. एक नमस्कार फौजल्ल्या घेऊन पुरसा कालच्या दिसातावन आजपर्यंत आमकां तुवें राखून व्हेल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता आमच्या जिणेंत सदांच तुजी खुशी जाणा जावं आनी त्या परीन जियोंक आमकां तुजो आदार दी म्हूण मागता आमी ह्या कुटुंबान तशेंच आमच्या वाड्यांत आसलेल्या चड पिडेस्त भाव भयणी बसत तांकां तुज्या दिसावांनी बरोवन तांची भलायकी तांकां पाटी लाभय म्हूण भगवंत कुर्साची मजत मागून हे मागणी आम्ही करता तुझ्या पुता जेजूचे नवे आमेन. Kushi Wota
कांय द्वेषी मोजोशी जावच्या कुशी वताय हे कुरीस तुझो पाटलाव कर मोजो घेनाका कांय संभाळ धन्या दिवे आवज तुमचे नाम सासनाक वाळचे मोजोशी जावच्या कुशी वताय हे कुरीस तुझो पाटलाव कर मोजो कमरान तुमची बांदा दिवे घेया ओरे तुमचे वेळी तयार रावा मोजोशी जावच्या कुशी वताय हे कुरीस तुझो पाटलाव कर मोजो पाटलाव मोजो गेले तुम्ही सगळे लोंबलेल्या कोयसकी तुका उभी कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुर्ता नामान कुर्सा जैते वंता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या कुर्सा मरणापर्यंत जेजू खालो जालो जेजू मेलो जीवन जालो नव्यान येतलो कुर्सा रखमानात आम्ही प्रमाण फावो केलो कसल्या मरणात सर मनशांक बरो सोबू देलो पवित्र कुर्सा नामान आमच्या मोगा गुर्ता नामान कुर्सा जैते वंता नामान कुर्सा आमच्या सोम्याच्या मोगाच्यानो आज आम्ही जुबले 2025 वर्साचो पुलीस व्हडा मानान आनी भक्तीपणान स्वीकार केला हे कुर्साचे पै आमच्या वाड्यात हर एका कुटुंबान जातले वाड्यांतल्या कुटुंबांक सांगाता येवंक आनी मागोवंक हो एक व्हडतो अवकाश देवाच्या अपरिमित मोगाचो संकेत जावन आसचो खुरीस देव जावन आसा मोग आनी जिवीत स्वरूप म्हणलो सासनीक जिविताचो संदेश आनी भवार्थाचे श्रेष्ठ सत उगडापे करता हो खुरीस आमकां हर एकल्यांक जिणे वाटेर सांगात दिता एका कुटुंबांत अनेक कुटुंबांक पयन करचो हो यात्रीक खुरीस जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवं आनी ताचे उतर जियोंक प्रेरण जावन दी आमच्या भवार्थाचो संकेत सोडवणेचें प्रतीक जावन आसच्या जेजूच्या कुर्सा मळान थोडो वेळ आमकां हांगासर संगता हाडलेल्या खातीर संतोष पावया आनी देवाक अर्गां दिवया ह्या कुर्साच्या बळान आमच्या कुटुंबाक सुवार्ता परगट करूंक आनी जियोंक प्रेरण जोडया आमकां बरेंपण आनी नवें जिवीत हाडून आयिल्ल्या ह्या पवित्र सोडवणेच्या कुर्साक नामान आनी आराधन करया आमी भक्तीन गावया गीत येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया जेजूच्या कुर्सा येया नमस्कार करया येया नमस्कार करया येया
देखून दिमी घालून मौनपणी 1 मिनिट भोव भक्ती त्या कुर्सा काळ जाता म्हणसर नमस्कार करया. आता कुर्साची वट्टी सकत परगट करून वडा भक्तीन आणि भवार्थान आराधन करिया. तुमची जबाब येया नमस्कार करिया. येया नमस्कार करिया. जेजूच्या बोव बगेवंत कुर्सा येया नमस्कार करिया. आमच्या सोडंदराच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आमकां देवाची बुद्धी केल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आमकां नवें जिवीत दिल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आमकां सर्ग उक्तो केल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आमची पात्रां बक्षिल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आमकां बक्षूंक शिकयल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. दीर्घ ससने कायदे कोणच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. सोडदोर शिकोवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. जिवीत दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आसमानां बक्षिल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. सर्वांक जैत दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आसमानाचो मोग शिकोवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. असली जिवीत दिवच्या भगवंत कुर्सा येया नमस्कार करिया. देवाच्या परमेन मोगाचो संकेत जमच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. जाणां तांच्या जिने वटेर सांगा दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. येशू ख्रिस्ताच्या मोगाक साक्षी दिवप आनी ताचे उतार जीव प्रेराक दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. देवाकडे लोकांक राखी हाडिल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. तांच्या भगवंतपणाचे तारण जाल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. तांच्या कश्टां दुखेक अर्थ दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. तांच्या किमती भितरायन भरोसो दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. मानिंदाचेर जैत वरून जाल्ल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. वायट नाश करून बळादी घाते जमच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. परमेन मोग दाखयल्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. आपली बापाचे मिसांव संपोवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. खातीर कश्ट सोसून बळ दिवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. बापाच्या कुशेक कर्तमान घालून शिकोवच्या कुर्सा येया नमस्कार करिया. कुर्साक नमन करून काय गेल्या वेळार जेजू कितें सांगता ते भक्तीन आयकोवया. आमच्या मती भितरच आमी म्हणया उलय सोम्या आयकाता तुजो साकर. उलय समया देवाचे उतरात आमी आयकुनचे. तुमकां आपोवणें मेळना त्याच खातीर कारण तुमचे पासून पयले क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात ताच्या मेटांनी तुमी सच्चाक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणें कांय पाप आदारले आनी ताच्या तोंडान तावन कसलेंच कपाटीपण आयिल्लें ना. ताका सोदल्या वेळार ताणें फाटीं सोदलें ना. ताका कश्ट आयतना ताणें बेश्टायलें ना. बागार नीती प्रकार जडती करतेल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो आनी पातकाक मरण पवित्रपणांत जिवचे खातीर कुर्सायलेले आपल्याक आपणे करून कुडींत ताणें आमची पातकां वयली. तांच्या दया वरवीं तुमी गुण जाल्यात. तोवळ पर्यंत वाट सुकोवंक गेल्ल्या बकऱ्या बरी आसली तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या रातच्या आनी गोपड्या थंय फाटीं आयल्यात. देवाचें उतर. देवाचे ओडकार. कुर्सा सोनियाळ कुरीस आमच्या भवार्थसो संकेत. कुर्साचो गुटकाट त्रिएक देवाक आमी मान करता. कुर्सा मारिफात आमच्या दुस्मनांतां आमकां निवारूंक मागता. कुरीस आमकां लाभलेले सोडवणेचो संकेत. कुरीस जिवानपण आनी जिविताचो संकेत. कुरीस देवाच्या अपरिमीत मोगाचो आनी त्यागाचो संकेत. कुरीस त्रिएका देवातां लाभलेल्या भोगसाणेचो संकेत. कुरीस आमकां पातकां आनी मरणां वयर लाभलेल्या जैताची निशाणी. कुरीस सलवणे फाटल्यान जैता सामान पासारच्या भरवशाचो संकेत. कुरीस हेर जातीच्यांक एक पिशेपण पूण आमकां
देवाची सतत आणि जणवाय कुर्सा मार्फत लागता तर कुर्साईल्या क्रिस्ताक परगटून ताच्यो साक्षी जावया. आम्ही थोडो वेळ मौनपणी कुर्साचो नियाळ करया. आता आम्ही आमची सर मागणी आणि ते समा कुर्सार आपले बलिदान भेटयल्या जेजू मुखांत बापा समोर दवरया. तुमची जबाब कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. पवित्र सभेच्या सर मुखेल्यांनी कुर्साचो खरो अर्थ समजून चळवळीचो खरो अर्थ जियोवच्या तुजो आदार लाभय म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या गवळ्या अधिक मानाधिक दोतोर पीटर पॉल सल्टाना हांकां तूं कृपेन भर. कुर्साईल्या क्रिस्ताक ते परगटतना तांणी त्या कुर्साचे खरी साक्षीदार जायचे तांकां तूं कृपा दी म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगत ह्या सरकांक आनी धार्मिकांक राख आनी सांबाळ. तांकां बरी भलायकी लाभय. फिरगतीची सर योजना तांच्या मुखेलपणान लोकांच्या सांगातपणान शेवटाक पावय म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगतीच्या आनी वाड्याच्या लायक मुखेल्यांक तुका आमी समर्पिता. तांणी निस्वार्थपणी दिवच्या सेवेक 100 वांट्यांनी प्रतिफळ दी. वाड्याकारांचो बरो सहकार मेळाशे करून एक एकवटीत फिरगत कुटुंब बांदून तुजी कृपा दया कर म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. शेजाऱ्या लागीं बरो संबंद दवर माया मोगान जिवंक शिकय. चड उणें करतना सोडदोड करून एकामेकाक समजून आनी वखसून मोगा एकवटान जिवंक आनी तुका साथ जावंक तुजे सक्तेन बर म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. हे जुबिले वर्सा आमकां बाबात संभ्रमूक आनी बरवशाची यात्रिका जावन जिवीत फुडें व्हरूंक तुजे प्रेरण दी म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. फिरगत योजनाक विविध रितींनी दान दिवन विविध रितींनी सेवा दिवन फिरगत योजना यशस्वी करूंक वावरच्या सर्वांक तुज्या दारार आशीर बेसावानी भर आनी तांकां 100 वांट्यांनी पाटी प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या फिरगतीच्या सर गांवांतली लोकांचेर भुरग्यांचेर आनी युवाजनांचेर तुज्या पुतान कुसार्थान वारयिल्लो कृपेसरी देवोन दीत म्हूण लालयता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. तुज्या पुताच्या कुसासावळेन वाडची आमची फिरगत भावार्थान थीर रावून क्रिस्ताक साथ जावन तुजे राज बांदूंक साकून दीत म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबान सरिल्ल्या सर सांजांक ससाड विशय लाभय. कुटुंबा भायर आनी परगमांत आशिल्ल्यांक सदांच राखून सांबाळ म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या वाड्यान आनी फिरगतीन आसच्या सर पिडेस्त आनी उतरकायस्तांक राख आनी सांबाळ. तांकां बरी भलायकी आनी सुस्निकाय दया कर. तांची मोगान साकरी करून आमकां कुटुंबा सांग्यांक दयाळ आनी उदार काळीज दया कर म्हूण मागता. कुर्साईल्या जेजूच्या नावान बापा आमचे मागणे आयक. ही सर प्रार्थना सांगाता घाल जेजून शिकयिल्लें आमच्या बापा मागणे सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सगळीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सदांच जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुटयल्या मुशितां तशी आमची पथकां भोगोस आनी आमकां तडेन पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूच्या कुर्सतान प्रेरण जोड त्या प्रकार जिवंक गरज आसली कृपा जेजूच्या कुर्सतान जोडून घेवया. तुमची जाप जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. आमच्या दुस्मानांक भुगसूंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. दुस्मानांचो मोग करूंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. आमी सोंसणीक जावंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. आमचो वावर प्रामाणीकपणी करूंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. आमचे मिसांव बऱ्यान करूंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. खुर्साचो संदेश जियोंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. आमचे जिणेची कुरीस व्होवंक जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन भर. आमचे
आमच्या जिवितांतलो द्वेष सांडोवंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर खुर्साचो खरो मोग करूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर एकामेका लागीं बरो संबंध दवरूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर हेरा विशीं बरें उलोवंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमी उदार जावंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर हेरांच्या कश्टांक स्पंदन करूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमच्या संघाच्या सवय मायपासान रावंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमच्या कुटुंबांत माया मोगान जिवंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर हेरांच्या बरेपणा खातीर वावरूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर शेजाऱ्यां संगी मोगान जिवंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमी सेवेची व्यक्ती जावंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमी दयाळ आनी मोवाळ जावंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमच्या बेसांत विश्वासी रावंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर कुटुंबांत सकाळीं सांजेर मागणें करूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर दीस पडतें बायबल वाचूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमी सता नितीन जिवंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमची देणी एकामेकाच्या बऱ्यापणा खातीर उगडसोंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आमचे कुटुंब तुजें राज करूंको जेजूच्या कुर्सा म्हाका कृपेन कर आता आम्ही जेजूच्या कुर्साक आमच्या जिविताचे समर्पण करचे देखून तुम्ही एकेकल्यान येवन कुर्साच्या मुळांत दिवी घालून तुमच्या जिविताचे कश्ट संकश्ट जेजूच्या कुर्साक भेटून खासगेन थोडो वेळ मागणे करचे तुमची ते समा कुर्सायल्या जेजूक भेटोवची ह्या वेळार आम्ही सर्वांनी ह्या कुटुंबा बसत मागचे सर्गीच्या बापा तुझ्या पुत्रा येशू ख्रिस्ता आमच्या वागाने तुझ्या आत्म्यात दिलेलो वाड आणि पवित्र आत्म्याद्वारे आमच्या काळजात जळयलो सेवेचो दिवो तुझ्या संगीच्या राजाच्या येण्यात आमचो पतिरत्रे परत जागृत करो तुझी कृपा आमकां कळनासतना सुवातेचे बी पोषण करतली जावं रूपांतर करूं एक नवो स्वर्ग आनी नवी पृथ्वी आसत आमच्या निर्भरीत वर्षांत मनुष्याकडे सगळे ते बी रूपांतर हाडूं तेन्ना वायट सर्व नासतली तुझी महिमा
आनी उडाक जावं आमेन खुर्सा सावळेन रावोन तरी विशेव आमकां मेळटा जावचें सगळें आमच्या बऱ्या थंयसर आमकां कळटा क्रिस्ता खुर्सा आमारुका पोटलोन दलाय सोम्या सन्मान होवळा फावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा क्रिस्ता खुर्सा आमारुका पोटलोन दलाय सोम्या सन्मान होवळा फावो तुका आसन जालाय देवा आसन जालाय देवा मुखार तुका सोवें मुखार बरी आशिर्वाद दी आमकां जेजूच्या पवित्र काळजात